बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावी आमेन. मुगाळ कार्मेल किरण कार्याच्या वीक्षकांनो, तुमका समेस्तांक या आईच्या दिसाच्या नियाळाक मोगासो स्वागत मागता. आईच्या दिसाच्या नियाळाक पवित्र पुस्तकाचे वासप आम्ही वाचया. लुकासो वांजेल अध्याय 12 ओळी 13 तावणू 21 म्हणसर. तो वळू जम्या मदलो एकलो जेजू लागी म्हणालो, मिस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांट करणं देऊक म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका जाप दिली, इश्टा तुमचे मदे न्याय नीत वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला. उपरांत तांकां ताणें सांगलें, पळया सर्व तरांच्या आपस्वार्थतावन अलग रावूंक सतराय गया, कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावं येत पूण ताचें आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली, एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक पावटी उदंड पीक जालें. तो वळतो आपणायतल्याक चिंतूंक पडलो, हांव कितें करूं, म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना. शेकिंदो म्हणालो, हांव एक करतां, म्हजी कोठारां मोण घालतां आनी वडखन बांदतां, सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतूं भरतां. उपरांत हांव म्हाकास अशें म्हणटां, अदृश्टवंत मनशा साबार वर्सांक पाव अशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा, सवकासाय घे खा पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें, हत्त पिशा, आईचे राती तुजो जीव तुजे लक्षो पाटी विसारसो आसा, तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणासो जातलो. असली जातली घत म्हणयेत आपणाक सदिर्वी पुंजयतल्याची, पूण देवा बुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. ग्रेस्तकाये विशांत आणि त्या ग्रेस्तकायेच्या सुखी विशांत ताचे तेवण येऊच्या समस्या विशांत ही ओपार आम्ही ऐकली. थोडो वेळ या विषयांत आम्ही नियाळ करूंक प्रयत्न करया. हे ग्रेस्त एक ग्रेस्त मनीस मिसा उपरांत म्हज्या लागीं म्हणालो, फादर ही गरजेच्या खंयच्या कामाक आनी कितें तुमची योजना आसा तर जाल्यार पयशे इसारचेय आमच्या लागीं आनी मिसा वेळार खेंडचेय आमकां, हें कित्याक जाय फादर म्हणालो. देखून वाजबी जावन सवाल उप जाता, देव ग्रेस्त कायेचो विरोधी गी म्हणून, देव ग्रेस्त कायी खांटाळटा गी म्हणून, ग्रेस्त काय आनी देवाक सोमो वसना गी म्हणलें एक सवाल उप जाता. जर आईची ओपार एका ग्रेस्त पिशाची ओपार, या लाजर आणि ग्रेस्त मनशाची आणि एक ओपार जेजून ती दिल्ली ती ओपार, या तो ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं आयलोलो दसलो, म्हाका तुजो पाटलाव करूंक जाय कितें करीजे म्हणून विचारूंक आयलोलो, आनी जेजून सांगलें उपादेस पाळ, आनी तो म्हणटा हांवें सगळें पाळलां, आनी तितल्यान जेजू म्हणटा वस आनी तुजें कितें आसा तें वीक, आनी म्हजो पाटलाव करूंक ये म्हणटाना तो पाटींग गेलो बेजार पावणू, आनी जेजू म्हणटा एक खरें सुवेच्या बिड्ड्यांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनीस पाशार जावंसो ना म्हणून सर्गींच्या राजाक प्रवेश जावंसो ना म्हणून जेजून सांगिल्लीं. हीं उतरां आयकताना आनी तशेंच अनितीच्या कारबऱ्याची ओपार लुकाच्या वांजेलाच्या 16 अध्यायांत आमकां आयकूंक मेळचेंच आसली. सांगल्या उपरांत जेजून सांगचीं तशीं उतरां, तुमचे संवसारी ग्रेस्त काय मुखांतर तुमकांच इश्ट जोडून घेया, ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां सासणाच्या बिडारांत स्वागत करतले. हीं उतरां आयकताना या लुकाच्या वांजेलाच्या 16 अध्यायांत भागीपण बियाटिट्यूड्स हाच्या पयली ओळ पयलें भागीपण विवर्तना जेजून सांगचें न्ही उतरां, दुर्बळीं तीं कितलीं भागी देवाचें राज्य तांचें. हीं उतरां आयकताना या मोरयेचें स्तुती गायन लुकाच्या वांजेलाच्या 1 अध्यायांत आमकां आयकूंक मेळचें, पन्नास आनी 3 वाक्यांत भुकेल्ल्यांक ताणें बोऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीं धाडल्यांत. मोरयेन देवाची वाखाणणी करची, देवान ग्रेस्तांक पाटीं धाडल्यांत खाली हातांनी.
हे सगळे ऐकता ना हे सगळे वाचता ना पंजाला तवणून तो आईले तसले उतर हमें वाचले आता येदोडू देवाक आणि ग्रेस्त गायक कितेंगी विरोधपूर्ण असा म्हणले बरी बघता पण निजा की देवू ग्रेस्त कायसो आणि ग्रेस्तांचो विरोध करता गी म्हणले सवाल देवू ग्रेस्तांचो आणि ग्रेस्त कायसो विरोध करता गी खंडी जाऊन करीना करीना कित्याक जोब पत्रिकेचें ग्रंथ आमी घेतलें तर जाल्यार तो एक ग्रेस्त मनीस जावन आसलो आनी त्या परिक्षेंत ताची ग्रेस्त काय तो होगडायता ताची भुरगीं मरतात ताच्या वयरीचो कोडाचे पिराय येता आनी सगळें जाता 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 निमाणें त्या परिक्षेंत तो जैत येवन जाता तो सलवाना आनी जैत येवन जाल्या उपरांत कितें जाता म्हणून जोबाच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा 40:2 दाव्या वाक्यांत अशें बरयल्लें आसा सर्वेस्परान जोबाची ग्रेस्तकाय पाटी दिली सर्वेस्परान ताका आदी आसलें त्या परस दोड्या मापान दिलें आदी आसली ताच्या की दोड्या मापान दिलें जर ग्रेस्तकाय वायट देव कित्याक ती दोड्या मापान दिवंक वेता ग्रेस्तकाय ह्या उतरांक समजोवचें तर जाल्यार वायट खंडीत न्हय तर कितें तर देवान दिवच्या ह्या ग्रेस्त कायेचो उद्देश कितें आमचे थंय आसचे तसल्या ग्रेस्त कायेचो उद्देश कितें लुकाच्या वांजेलाच्या 8 2:3 आमकां एक सोबीत एक उल्लेख आमकां पळोवंक मेळटा जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो ह्या स्त्रिया विशीं आमकां आयकूंक मेळटा अशें आसा देंवसाराच्या उपद्रांत आवणून सडयलेल्यो आनी पिरेशिरेंतल्यो गूण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे सांगात आसल्यो म्हणजे जेजू समय आसल्यो थोड्यांची नांवां अशी दिल्यान मगदलाची मोरी कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या कारभाराची बायल जुआन सुजान्ना आनी हेर साबार जाणा हांगा मुखार अशें वाक्य गरजेचें ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली ही आपल्या दुडवा बदकान आपल्या ग्रेस्तकायेन जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसिताली म्हळ्यार जेजू की पयशांची गरज पडली आनी ही गरज त्या स्त्री आनी सुदारसिली जर तांचे कडेन दुडू नातलो जाल्यार जेजूचें पयनी कश्टांचें जातें म्हणजे जर दुडू आसा तर जाल्यार तो सारक्या रितीन वापरूं की पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता धर्मदूतांच्या ग्रंथा पुस्तकांत 2:4 आनी तशेंच ताच्या फुडल्या वाक्यांत आमकां अशें आयकूंक मेळटा सुरविली पवित्र सभा ती आनी त्या पवित्र सभेंत सुरवेर हे जेजूचेर पातयेल्ले तसले आपणाचें जिवीत नव्या दिशेन व्हरूंक प्रयत्न करचे तसले हे भावार्थी कसे सल्ले कसे आपणाचें जिवीत मांडून हाडलें ह्या विशयांत सांगूक अशें बरयता भावार्थ स्विकार केल्लीं सगळीं एकवटान जियेतलीं आनी आपआपलें कासगी आस्त बदीक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक आयुवाज म्हणून दवरतली आनी जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे समेस्त मदें वांटून घेतली हांगा कोणूच आपणाचें म्हणून घेनासलें कोणूच स्वार्थान ह्या आबलेसान एकामेकाची फर्नांतली ताचे बदलाक सगळां सांगाता आपणाचो दुडू हाडून घाल कोणाक कितें गरज आसा त्या प्रमाणे तो दुडू ती ग्रेस्तकाय वापरताली कितलो सोबीत न्ही गी मुखार आमकां पळोवंक मेळटा 4 तेतू धर्मदूतांच्या ग्रंथा पुस्तकांत 3:4 तांचे मदें गरजेवंत म्हणलेलो कोणी नातुल्लो तांचे मदें गरजेवंत म्हणलेलो कोणी नातुल्लो कित्याक कोणा कडेन कितें आसा एकामेकां सुदारसितालीं कितलें बरेंपण ग्रेस्त कायेचो खरो उद्देश हांगा आमकां पळोवंक मेळटा एकामेकाच्या गरजेक पावसो पळोवन आनी भयणी न्हू आमचे कडेन दुडू ग्रेस्तकाय आसल्ल्यान आमच्या मात्र न्ही हेरांच्योय गरजो सुदारसूंक आमकां साध्य जाता देखून दुडू आनी ग्रेस्तकाय आमचें जिवीत सलीसायेन बरें करून मर्यादेन चलोवंक साध्य जाता आनी हेरांकी कुमो करून तांचें जिवीत बरें करून चलोवंक आमकां साध्य जाता देखून दुडू आनी ग्रेस्तकाय वायट न्हय
खंचस रीतिन दुडू आणि ग्रेस्त काय देव वाईट म्हणून सांगना. देवाचे आणि दुडूवाचे सेवा करूंक एकल्यान एकल्यावर मी साध्य जायना म्हणून जेजू सांगता. तरी दुडू म्हळ्यार या दुडूवाची सेवा करची आणि दुडू असो हे एकच नाही. दुडूवाची सेवा करची म्हळ्यार तसो गुलाम जावचे, त्या दुडूवाची गुलाम जावचे आणि त्या दुडूवान मनशाक सांगिल्ले बरी करचे. नई देवान या नई पेल्यान बगार आपणे त्या दुडवाक गुलाम करून दिवचे आणि असो परिणाम जावं न्हू. देवाच्या या फेल्याच्या चिंतपाविने जिवचे. हे जेजू सांगता सूख म्हणून, दुडू असो सूख म्हणून सांगा. थोडे तेंप आधी एक स्त्री म्हज्या लागी म्हणाली, फादर म्हज्या लागी इल्लेशे पैसे आसात, हे तुमकां जाले म्हणून एक 25,000 रुपये एक आट्टीत दिवंक लागली. हांवें म्हणलें म्हाका पयशांची गरज ना, हांव एक धार्मीक एक रिलीजियस देखून म्हाका पयशांची गरज ना. देखून ती म्हणाली, ना फादर आसूं दी, तुमच्या खंयच्याय गरजेक ना, म्हाका सगळ्यो गरजो म्हजें कोव्यांत पळयता, म्हाका गरज ना म्हणलें हांवें. तितल्यान म्हणाली, कित्याक मी सांग कोण म्हणी गरजेवंत मेळ्ळी तर तांकां दिया फादर म्हणाली. तेन्ना हांवें म्हणलें, जर हांवें कितेंच तुजें ऑब्जेक्शन ना कोणाक गरजेवंतांक दिवया तर जाल्यार हांव घेता घेतलें. त्याच दीस सांजेर म्हाका एका कुटुंबाची भेट करूंक पडली आनी थंय गेल्ल्या तेन्ना त्या कुटुंबांत दुर्बळ काय धरधर म्हूण दिसताली. त्या कुटुंबाचो घरकार अंतरलेलो आनी ती स्त्री नेजी बाताचें काम करून आपल्या भुरग्यांक बरें शिकाप दिवंक प्रयत्न करतली. आनी तिची धूव नर्सिंगाक भरती जाल्ली आनी तें धूव पाटी आयिल्लें कॉलेजीचें आनी तशेंच बोर्डिंगाचें फीज बांदूंक जाय, हॉस्टेलाचें फीज बांदूंक जाय म्हणून आयिल्लें आनी 18,000 फीज बांदिचें म्हणून आवय लागीं तें धूव म्हणटालें. आनी आवय नेजी बाताक वचोंक की साध्य जायना त्या स्थितीर आशिल्ली, कित्याक तिच्या बोटांक हाताच्या बोटांक कितें की एलर्जी आशिल्ली. त्या गाद्याच्या त्या मातयेक आत गेले म्हणटना तिची बोटां सुजतालीं आनी त्या दीस तिची बोटां भिरंकूळ सुजुल्लीं, जेवंक सदी तिका जायना तल्लें आनी कशें ती कामाक वेताली. आनी ती आपणाची स्थिती विवरून अशी म्हणाली, फादर ह्या स्थितीर आसा, कितें करचें म्हूण समजना. हांवें तिका सांगलें, तुका फाल्यां जाता तर जाल्यार बिकर नाका ये कार्मेल गुड्याक ये. ती आयली दुसऱ्या दिसा आनी जें कितें म्हज्या लागीं ते पयशे दिले हांवें तिका काडून दिले. तिका गरज आसले 18, पूण तांतू 25,000 आसले दिले. ती आजुनी उडास धरून म्हणटा, फादर त्या दीस तुमी म्हाका गरजेक ते पयशे दिल्ले आनी म्हजें तूं आतां बरें कर नर्सिंग कर, आतां बऱ्या एका स्थितीर पावल्या. आतां त्या व्यक्तीन आपणा लागीं आसलो तो 25,000 रुपये अन्न म्हाका दिलो आनी ह्या स्त्रियेक वचून तो पावलो. कोणा तावण कोणाक उपकार मेळ्ळो, देवाचे आशिर्वाद ह्या व्यक्ती मुखांत आनी एकल्याक वचून पावलो. आमी मोदे एखादी एक हातेर जाल्या भाऊन आनी भयणी न्हू, ह्या खातीर आसचे आनी एकल्याच्या गरजेक आसचे जावन आसात पयशे. काल मिसांव आयतार आनी ह्या मिसांव आयतारा वेळार कंडी जावन आमी इजमॉल सांगाता घाला एकठांय केलां आनी तुमी इल्लेच पुरी थोडें पुणी तुमी दान दिलां त्या गरजेक पावोवन दी. मिसांव करतल्यांच्या गरजेक म्हजो एक वांटो आसोवन दी म्हणून तुमी दिला. देवाचे आशिर्वाद कंडी जावन आसतले पळोवन आनी भयण मुखार आमी चिंतचें तर जाल्यार पवित्र पुस्तकांतल्यान दुडवा विरोधी चिंताप कित्याक तर पवित्र पुस्तकांत प्रत्येक जाण वांजयलां आमकां दुडवा विरोधी चिंताप आयच्या प्रसंगाच्या पयल्यान हांवें दिलें तुमकां तें कित्याक आसचें. मुण्ण्यो पुस्तकांत पोरण्या सोल्ल्याच्या मुण्ण्यो पुस्तकांत प्रॉवर्ब्स म्हणटा आमी 30व्या अध्यायाच्या 8व्या वाक्यांत आमकां हाचें एक जाप आमकां पळोवंक मेळटा. अशें बरोवन आसा, जावं दुबळी काय जावं ग्रेस्त काय म्हाका दिनाका, म्हाका गरज आसा तें मात्र दी, नांतर धादोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन आनी म्हणून सर्वेस्पर कोण. जावं दुबळी काय जावं ग्रेस्त काय म्हाका दिनाका, जर म्हाका तूं ग्रेस्त काय दिशी तर जाल्यार हांव तुजो तिरस्कार करीन आनी देव कोण सर्वेस्पर कोण म्हणून हांव बॉब मारीन. भाऊ आनी भयणी न्हू, विपरीत ग्रेस्त कायाचो आड परिणाम ह्या उतरांनी आमकां स्पश्ट जाता. म्हाका देवाची ह्या पेल्याची गरज ना म्हणून हांवें सांगचेंच ह्या विपरीत ग्रेस्त कायाचो एक समस्सो. हांवें सगळें पयशांनी करूंक जाता म्हणून हांवें चिंतचें. ह्या चिंता वरवीं मनीस देवा तावण तशें पेल्या तावण पयस वेता. दुसऱ्यान आनीकी चड ग्रेस्त काय आरावची पिसाय ह्या पिशेपण उप जाता. आयच्या वपारींत त्या ग्रेस्त पिशाच्या वपारींत
ताचे चिंता फिकस हांवें क्वॉटरा मोडी जाणी नवी बंदीचे कित्याक जायतें पीक जालां. कॉन्सन्ट्रेशन खाली ह्या ग्रेस्तकाये वयर मात्र. आनी हाका संबंद जावं न्हू हेरांक अन्याय करन या सांबाळ सरको दिनासतना या आनी खंयच्या खंयच्या आड वाटेन ग्रेस्त जावंक प्रयत्न करचे ह्या ग्रेस्तकायेच्या पिशेपणा वरवीं येवचें जावन आसा. आनी ह्या खातीर ग्रेस्तकाय मारेकार जावंक पावता. अमेरिकाचो लगभग 3/1 आदाय 32-35% आदाय झुजां आयदां विक्राप करच्या मुखांत येता. द वेपन्स ऑफ वॉर जावंक पुरो बंदुक्यो जावंक पुरो हे बॉम्ब आनी कितें विक्राप करच्या मुखांत 3/1 आदाय तांचो जावन आसा. जर झुजां ना तर जाल्यार अमेरिकाक तितलो आदाय चलता. देखून संवसाराच्या खंय न्हय खंय झुजां जायचेत ही अमेरिकाची आशा. ग्रेस्त राष्ट्र व्हडलो राष्ट्र पूण आशा ह्या वायट संगती मुखान तांकां येवचो आदाय पळोवन न्ही भयणी न्हू. तर आमच्या जिवितांक आमी लिसांव कितें शिकया. पयल्यान ग्रेस्तकाय खाली दुडवाक मात्र सिमीत करूंक जाय. ग्रेस्तकाय आमच्या तालेंताचो आनी तशेंच आमच्या वावर असो एक फोळ जावन आसा. आनी ह्या तालेंतांत आमची बुदवंतकाय आसा, आमची छाती आसा, आमचे सर्व रितीचे प्रयत्न आनी तशेंच बोरेपण असो पुंजो ही ग्रेस्तकाय म्हूण येत. आनी ह्या ग्रेस्तकायेचो मुखेल वांटो जावं दी आमचे फिजिकल स्ट्रेंथ ह्या भलायकी ह्या बुदवंतकाय मुखेल वांटो देवातान येवचो. जर तुका आज काम आसा, जर तुका भलायकी आसा, जर तुका सगळें बरेंपण आसा तर जाता देवाचो एक वर्त वांटो आसा. देवाक तुवें अर्घां दिवचें की नाका. देखून पयल्यान आमच्या ग्रेस्तकायेचो वर्त वांटो देवाचो आसा म्हूण वळखून घेवन देवा थंय दिनवासी काळजाची उपकारी काळजाची जावन हेरा थंय पावचे तसले एक कर्तव्य आमकां ग्रेस्तकाय दिता. दुसऱ्यान देवा तावणो आनी पेल्या तावणो अलग करची ग्रेस्तकाय कंटाळ्याची खंडीत जावन कंटाळ्याची. तिसऱ्यान तो तरणाटो आस्तेचे वांटे करच्या खातीर जेजू लागीं विचारूंक आयलो. जेजू लागीं जायती ग्रेस्तकाय आसली, आंतरीक ग्रेस्तकाय आसली, तो देव जावन आसलो पूण विचारूंक आयलो एक खाली आस्त वांटे करूंक. एक पिशें चिंताप न्हय गी आमी साहित्य पटीन देवासय क्षुल्लक संती खातीर वेता. हांव जेजू आस्त वांटे करूंक आयिल्लो न्हय, खाली एक ल्हान ल्हान संती दिवंक आयिल्लो न्हय, सर्गींच्या राजस दिवंक आयलो, आपणाक कसो दिवंक आयलो तें ताका घेवंक मोड नासलें. ग्रेस्तकाय आमकां कुड्डे करूंक शकता अशें करिना जावं. चवथ्यान ग्रेस्तकाय म्हाका स्वतंत्र करच्या बदलाक गुलाम करता जाल्यार ती कांटाळ्याची. थोडे पटीन ग्रेस्तकाय आमकां इतलें कुड्डे करता, इतलें गुलाम करता, राजा हांव इसलाना, नैतिकता इसलाना, कांयच इसलाना असली ग्रेस्तकाय कांटाळ्याक फावो. आनी निमाणें ग्रेस्तकायेक आनी आस्तपास्ते खातीर जाल्लीं झुजां झगडीं कितलीं जातीत. कुटुंबा मदेंस, भावां भयणी मदेंस, संबंदा मदेंस कितलीं झुजां जाल्लीं आसतीत आनी कितल्यो केजी कुर्तींत आसल्यो आसतीत. बेश्टें पिशां बरी ग्रेस्तकाये फाटल्यान धांवचें नाका. ग्रेस्तकायेक आनी समाधानेक लक्षिल्लो संबंद ना. देवाक बोरेपणाक आनी शांती समाधानेक संबंद आसा, ग्रेस्तकायेक न्ही, ग्रेस्तकायेक हातेर. तर आमा सुमेस्तांक देवान दिल्ली ग्रेस्तकाय जावन आसा भवार्थ. ह्या भवार्थान जें कितें तालेंतां आनी जें कितें बोरेपण देवान आमकां दिलां तें सारक्या रितीन वापरन आमच्या तशें पेल्याच्या गरजेक पावोवंक एक उदार म्हूण आनी ती जानवाय तसो सर्वेस्पर आमकां फावो करून दी हें जावं दी आमचें मागणें. सुमेस्तांक देव बरें करूं.
ಹೇಳ್ತಾರೆ.